फाटले 2-3 दीस हांव आउट ऑफ सेशन आसा. थर्ड डिस्ट्रिक्टा संदर्भात विविध लोकांच्यो प्रतिक्रिया हांव सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आयकता आणि त्यामुळे याविषयी म्हजें मत लोकांसमोर येवचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आजच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान हांव म्हजें मत प्रगट करपाचो प्रयत्न करता. थर्ड डिस्ट्रिक्टा संदर्भात हाजे पयलें विधानसभेक चर्चा जाल्ली आसा आनी चर्चा करता आसतना सगळ्या आमदारांनी सगळ्या जाणांनी आपले आपले प्रतिक्रिया व्यक्त केल्ली आसा आनी तातूंत जनतेन सुद्दां अनेक लोकांनी सुद्दां आपले आपले प्रतिक्रिया त्या वेळाचेर व्यक्त केल्यो. आज जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जेन्ना डिक्लेअर करता त्या वेळाचेर की माननीय मुख्यमंत्र्यांनी की थर्ड डिस्ट्रिक्ट कित्याक जाय ह्या संदर्भात त्यो डिटेल चर्चा की सर्वपक्षीय आमदारांसमोर केल्ली आसा आनी त्या बैठकेक हांव आशिल्लो आनी तातूंतल्यान तांणी सांगलें आसा की ह्या विशयांतलें तुमच्या प्रत्येकाचें मत जें आसा न्ही अजुनूय जर तुमकां कांय विचार मांडपाचे आसा जर जाय ते तुमी दवरचे आनी ताच्या संदर्भांतलें स्पश्टीकरण आपूण दिता अशें तांणी सांगिल्लें आसा. म्हाका दिसता की गोंय स्वतंत्र जाल्या पासून आमी जर विचार केलो आसत जर जायत जाल्यार धारबांदोडा, सांगें, केपें, काणकोण हे भाग तशे म्हणजे कोणाची चूक ते हांव तातूंत डिटेलांत वचना पण विकासा पासून हे पयस उरले. ज्या तरेन तांचो त्या मतदारसंघाच्या भागांचो की साधन सुविधेच्या बाबतींत आसूं दीत, एज्युकेशनाच्या बाबतींत आसूं दीत, हेल्थ सेक्टराक आसूं दी, इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत आसूं दी किंवा रोजगाराच्या संदर्भात लायव्हलीहूड मिशनाच्या संदर्भात आसूं दी पण हो जे भाग आसा ते फाटल्यान उरले हे आमी मानून घेवपाक जाय. आनी तातूंतल्यानच केंद्र सरकारान एक आदेश जाहीर केलो की जे अशा तरेचे अविकसीत भाग आसा त्या भागांचो योग्य तरेचो विकास जावचो त्या दृश्टिकोनांतल्यान स्वतंत्र डिस्ट्रिक्ट करून की तातूंतल्यान ह्या भागाचो विकास जावचो अशा प्रकारचे प्रतिक्रिया किंवा अशा प्रकारचे मत आमच्या सरकारा समोर दवरलें आनी तातूंतल्यानच की काणकोण सारको भाग, केपें सारको भाग, सांग्या सारको भाग आनी धारबांदोडा सारको भागाचो योग्य तरेन विकास जावचो त्या दृश्टिकोनांतल्यान थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता आसतना ह्या सगळ्या पैलूंचो विचार सरकारान केल्लो आसा आनी तातूंतल्यानच गोंयचो एक सर्वांगीण विकास जावचो ह्या हेतूंतल्यान थर्ड डिस्ट्रिक्टाची संकल्पना मांडलेली आसा. त्यामुळे आज बरेचशे जे लोक काय आपले प्रतिक्रिया व्यक्त करतात आणि व्यक्त करता आसतनाच की काणकोण सारको भाग जर विचार केला आसता जर जाय काणकोण आमच्या हायवे वता आणि हायवे गेल्ले कारणान जशें मुन्सिपालिटीचे भाग आसूं दी किंवा एखादो लोलयेचो पैंगीणचो भाग आसूं दी ह्या भागाचो डायरेक्ट कनेक्टिविटी आसा ती मडगांव आसा हे मानून घेवया पण ताच्या पलीकडे वता आसतना की आमी की आज खोतीगांव सारको भाग आसा जर जाय गांवडोंगरी सारको भाग आसा जर जाय की त्याच बरोबर खोल सारको भाग आसा जर जायत न्ही त्या भागाचो योग्य प्रकारचो जो विकास जावपाक जाय तो जालो ना ते आमी मानून घेवपाक जाय. आज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतकच कांय प्रमाणान जे आसा ह्या भागाचो विकास जावपाक शक्य जालें. आज म्हाका दिसता इतल्या वर्सांच्या उपरांत जे आसा न्ही केरी सारक्या दोंगराळ भागाक की हांगा इलेक्ट्रिसिटी वचची ह्या प्रमाणेची प्रक्रिया सरकारान पूर्ण केल्ली आसा. त्याच बरोबर नडके सारको जो वायल्ड लायफ सँच्युरी भाग आसा की त्या भागांक रस्ते वचचे ही प्रक्रिया हांवें आनी सरकारान जे पूर्ण केल्ली आसा की ताच्या पलीकडे वचून की आमकां योग्य तरेचे म्हणजे शिक्षणाच्यो सुविधा आजूय आमकां ज्या तरेन मेळपाक जाय म्हणजे जगा कडेन कॉम्पीट करपाच्या संदर्भांत अश्यो कांय नीट आसतल्यो जेई आसतल्यो की कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम आसतल्यो त्याच्या पक्षान जे आसा न्ही शहर आनी आमचे न्ही खूब डिस्टन्स असले कारणान जे आसा न्ही की बाबा ह्या अशा तरेच्यो काही सुविधा मेळना. म्हाका दिसता थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार करता आसतना ह्या सगळ्या गजालीचो म्हणजे एज्युकेशनाचो विचार केल्लो आसा, आरोग्याचो विचार केल्लो आसा आणि त्याच बरोबर जे आसा साधन सुविधा त्याच बरोबर लायव्हलीहूड मिशन या सगळ्या कन्सेप्टाचो विचार केल्लो आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की अजूनही काणकोण भाग आसतले किंवा केपें सांगे या सगळ्या भागांतले लोक आसतले तांचे जर कांय ह्या विशया संदर्भांतली
जर तांचे कांय सजेशनां सरकारासमोर मांडपाचें आसत जर जाय ताची एक क्लॅरिटी घेवपाची आसत जर जाय ती योग्य तरेच्या फोरमाचेर तांणी मांडच्यो आनी जेणे करून जे आसा न्ही ह्या विशया संदर्भांतल्यो की गोंयच्या कांय सुरवातीच्या कालखंडाक कांय अडचणी आसतल्योच की त्यो ताजेर मात करून जे आसा न्ही की रस्ते आसतले ट्रान्सपोर्ट आसतले फेसिलिटी आसा ह्यो हाचें योग्य तरेचो फेसिलिटी दिवपाच्या संदर्भात ते सरकारान मानून घेतले आसा त्यामुळे हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता ह्या संदर्भात त्यो सगळ्यो जो विचार आसा तो विचार करून की सरकारान कितें आसा त्यो जे विशय आसा न्ही सरकारान तुमचे समोर ओपन फोरमाचेर दवरले आसा त्या विशयाचो थोडो अभ्यास करचो आणि अजूनही काही विषय आसत जर जायत जाल्यार ते सरकारा समोर योग्य फोरमाचेर मांडचे आणि मागीर कृपया करून ह्या सगळ्या विशयांतल्यान की तुमी थर्ड डिस्ट्रिक्टाची मान्यता दिवची अशें विनंती हांव सगळ्या जाणांक करता.